चिमला जंक्शनाचेर हांगा कदंबा बायपासाचेर एक सेल्फ एक्सिडेंट जाला. एक 4 व्हिलर हांगासर डिवायडराक मारून घुंवलेली आसा आनी ह्या वेळार आमी पळोवंक शकता ड्रायव्हराक चड माल लागूंक ना. ही इज ओके, इज फायन, कांय जावंक ना ताका. मातशे दोळ्या कडेन मातशें स्क्रॅच येयला आनी कांय ना. सद्या सगळें सेफ आहा. तो एकटोच चलयतालो आनी सद्या ह्या जंक्शनाचेर आमी पळयता भरपूर एक्सिडेंट जाता ह्या जंक्शनाचेर. लास्ट टायम आमी पळयल्लें की हांगासर जो टँकर आसा तोय हांगासर परतिल्लो ह्या जंक्शनाचेर. हो एक शार्प टर्न आसा हांगासर जो चिमला जंक्शना कडेन चिमला फ्लायओवराचेर पावता थंय आसा. आनी आतां एक सद्या हांगा गाडी एक परतलेली आसा जी सेल्फ एक्सिडेंट जाल्लो आसा. तूं पळोवंक शकता हे खांब्याचेर ती मारून हे डिवायडराचेर मारून ती हांगासर फुडें पावन ह्या खांब्याक मारून ती फुडें परतलेली आसा. सद्या ड्रायव्हराक कांय जावंक ना, ही इज ओके. ताका मॅडिकल ट्रिटमेंट दिल्लें आसा आतां आनी सद्या ताका GMCन घेवन वयता. सद्या ताका मेजर अशें कांय जावंक ना. तशेंच आत्ताच आमी एक एक्सिडेंट रायबंद्रा हांगासर पळयल्ले. 2 जाणांचे मोटरसायकल आनी बसीचे हेचेर जाल्ले. ते 2 जे मोटरसायकल जे रायडर आनी प्लेन रायडर आसलो बसलेलो ते दोगूय क्रिटिकल आसा. आतां सद्या तांकां GMCन व्हेलेले आसा. दुसरे वाटेन आमी पळयत जाल्यार हांगासर परत एकदां आमी कदंबा बायपासाचेर पावले थंयच्यान जाल्यार हांगासर पळयत जाल्यार हांगा एक सेल्फ एक्सिडेंट जाल्लो आसा. 2 वेगळे एक्सिडेंट जाल्ले. एक रायबंद्रा आनी एक कदंबा बायपास रस्त्याचेर. हो सेल्फ एक्सिडेंटान कोणाक कांय मार लागूंक ना. हो जंक्शन जो दिसता तुमकां लास्ट टायम हांगासर टँकरूय परतिल्लो आनी हो खूब शार्प जंक्शन आसा. हांगा जायते एक्सिडेंट जाला हे जंक्शनाचेर. सो सद्या आनी एक एक्सिडेंट हांगासर आमकां पळोवपाक दिसता जंय चिमला जंक्शन कदंबा बायपास रोडाचेर. हे लास्ट टायमाचे मार्किंग पळोवंक शकता तुमी. कसली गाडी रे ते? कसली गाडी? स्कॉडा रॅपिड. परत एकदा क्विक अपडेट दिता आमी तुमकां. कदंबा बायपास चिमला जंक्शना कडेन हांगासर एक सेल्फ एक्सिडेंट जाला. जो गाडी खंय तरी स्कीड जाली अशें ड्रायव्हराचें म्हणणें आहा. थंयच्यान स्कीड जाल्या उपरांत डिवायडराक आपटून ही गाडी हांगा परतिल्ली आसा. आनी सद्या ड्रायव्हराक कांय मार लागूंक ना. ड्रायव्हर सेफ आसा. ड्रायव्हराक कांय मार लागूंक ना. बट आमी जे डॅमेजीस पळोवंक शकता गाडयेचे. स्कॉडा रॅपिड म्हणून ही गाडी 4 व्हिलर हेचे डॅमेजीस पळोवंक शकता आमी कशे तरेन हे जाल्लेले आसा. गाडी परती मारलेली आसा. ज्या तरेन ही गाडी आयल्या ते हिसपान आमकां दिसता हांगासर एक बोर्ड आसलो, सायन बोर्ड आशिल्लो, तो कशे तरेन पडलेलो आहा ते तुमी पळोवंक शकता. सद्या हांगासर आमी पळयता मॅडिकल टीम पावलेले आसा आनी तशेंच पुलीसूय पावलेले आसा. लोकूय भरपूर जमा जाल्लो आसा आनी ट्रॅफिकूय जाम जावपाक लागलेलें आसा हे वेळाचेर. ड्रायव्हर सेफ आसा. ड्रायव्हराक कांय मार लागूंक ना. मातशे क्रिटिकल स्क्रॅच येयलेले आसा त्या खातीर ताका GMCन घेवन वयता. सो अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा 24/7.